बाबा तांकां बघूस ते नकलो ते कितें करतात ते आणि दनपारच्या वेळार जेजू खुर्साक लायला. जेजूचे हात पाय खुर्साक लायले. 3 वरां त्या खुर्सार तो उमकळटालो. त्या हातांनी ताणें इतलें बरें केलेलें. कुड्याक दोळे, बेऱ्याक कान, मोन्याक जीब. आतां ताच्यान तें हालोवंक लेगून जायना. त्या पांयांनी बरी खबर परगटून तो हांगा थंय भोंवतालो. आतां ताच्यान ते पांय दोनी लेगून तेंकोंक जायना. आतां ताका आमच्या हाता पांयाची गरज. आमच्या हाता पांयां वरवीं तो आयज बरें करूंक सोदता. आमच्या हाता वरवीं तो पिडेस्ताची सेवा करूंक आवडेता. आमच्या पांयां वरवीं तो बरी खबर परगटूंक आशेता. ताकूच आमची गोड देवा म्हज्या कित्याक म्हूण तुवें म्हाका साडलोय. बारावें स्थान. जेजू खुर्सार मोडटा. वन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. म्हाका थाल लागता. बाबा तुझ्या हातात कालचा मोसो असतो. संपादले Because